मॅडम, हे पळय बॉम्ब स्फोट जालो लाल किल्ल्यार, तुमकां कितें दिसता? ही सगळी नौटंकी न्ही? नौटंकी जी नौटंकी 102% नौटंकी. तुमकां खबर ना बिहाराक जे इलेक्शन चल्लेले राहुल गांधीक लागून एक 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 लोक भायर सरलेलो आनी सगळ्या लोकांनी चिंतलेले की ह्या फावटी खंय तरी आमी वेगळें मतदान करचें म्हणून. आनी रुलिंगेक जो म्हणजे सरकार आतां जे दिल्लीत चलता ते सरकाराक खुर्च्यो रिकामी उरताले. कोण लोक रॅली ते लोक करताले, आमचे मिनिस्टर गेल्ले पूण रॅली तेंची सारकी जायनासली. हेंच्यांनी ते तुमकां खबर ना EVM मशिनाचे सगळे वोटींग बिटींग मारून तयार केला. ती बॉक्सां रिकामी कोणाची तरी दाखयल्ले पळय, ते सुद्दां व्हिडिओ एक केल्लो. आनी ती बॉक्सां चेंज करपाक लागून खंय तरी लोकांचें मन वेगळें करपाक लागून हें नाटक नौटंकी नंबर 1 नौटंकी जाल्या. म्हाका सांगा, तूं दारान हांगा लाल किल्ल्याच्या दारा पर्यंत जेन्ना गाडी पावता तुमकां कांय खबर आसना. जेन्ना लाल किल्ल्याचेर गाडी पावता तुमकां कांय खबर ना. आनी जसो स्फोट जाता तुमकां विदीन सेकंडा भितर सरकाराक कळटा की हेतून कोण डॉक्टर आसा, कोण आनी कोण आसा आनी रोखड्या रोखडी तेजी सगळे चार्ट तुमी काडटा. म्हणजे हेचो अर्थ कितें? हेचो अर्थ कितें? तुमकां दारान येवन स्फोट जाता तो पर्यंत तुमकां कांय कळना. म्हणजे इतले हुशार तुमी की विदीन सेकंडा भितर मग दारान येता ते काडपाक तुमकां हें ना, तकली ना? दारान येवन तो स्फोट करतलो ही तकली ना? विदीन सेकंडा भितर ते कोणें केला, खंयसून केला, कित्याक लागून केला, ते सगळे भडा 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 करून भायर सरता. तुमची ती मोदी मिडिया आहा, ती मोदी मिडिया पळय ती पका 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 करून उलयता. पुलवामाचें कितें जालें? पुलवामाचें अशेंच जालें. थंय येवन ते सगळे शहीद जायसर कांय कळना सरकाराक कांय कळना. कित्याक शहीद जायसर सरकाराक जेन्ना कळना आनी जशे शहीद जाले 200-300 हे जवान आमचे, त्या बरोबर रोखडे विदीन हो प्लान पयलीं पासून चलतालो अशें दिसता. अशें आमकां कळ्ळां, तशें आमकां कळ्ळां, हें कळ्ळां तें कळ्ळां. हें नौटंकी तुमकां कशें कळटा? हे लोकांनी न्हू विचार करपाचें आसा. तशीच ती प्लेन पळय आसा तो चीफ मिनिस्टर गुजरातचो आसलेलो तो अहमदाबाद पळय प्लेन हें जाला. म्हाका सांगा, सगळे प्लेनींतलो लोक मेले, तितूलो एकटोच वाचलो आनी ताका खंय अशी खरच सुद्दां येवंक ना. तो हॉस्पिटलान दाखयता, तो खंय उडी मारून येयलो, कसो येयलो? आनी मागीर सांगलें त्या बॉक्सान कितें त्या प्लेनाक जाला, प्लेन कित्याक लागून स्फोट जालो हे ते बॉक्स मेळटकूच सगळे येतले कळटले अशें म्हणून. बॉक्स मेळाय ना आनी बॉक्स जायी ना आनी कांय इन्क्वायरी जायना. म्हणजे खंय तरी कोणाक त्रास करपा, खंय तरी कोणाचेर दबाव हाडपा ही सगळी नाटकां करता अशें दिसता. हे सगळे नाटक पळय आसा ह्या सरकाराचें नंबर 1 नाटक चल्लां. तुमच्या दारार येई पर्यंत, स्फोट जाय पर्यंत, जवान शहीद जाय पर्यंत, प्लेन उडोवन जळपाचे पर्यंत तुमकां कांय कळना. जम्मू काश्मीराक सुद्दां बॉम्ब जाता तुमकां कांय कळना आनी विदीन सेकंडा भितर तुमकां सगळें कळटा. अशें इतले एक्सपर्ट तुमचे दारान येता तुमकां मारपाक, तुमकां खबर ना. आनी तो मारून गेले बरोबर तुमकां कळटा अमक्या अमक्याचो प्लान म्हणून. वा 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 वालोर तुमकां. हेच ती तुमची डिग्री. ही डिग्री पळय ती तुमची खंय लोकांक पिश्यान काडटा आनी हिंदू म्हणून आमकां काबार करता. फक्त केन्ना तरी रामाक हाडटा, केन्ना तरी आनी कोणाक हाडटा आनी लोकांक काडटा पिश्यान. लोकांक पिश्यान काडटा. आनी हो पळय सरकार आमकां आसा. आतां लोकांनी बिहारचे इलेक्शनाक लोकांनी सबंद मोबायलाचेर बिहाराक कितें कितें चलतालें, कशें कशें चलतालें, लोक कशें कशें उलयताले हेंचें तुमकां खबर आसा. आपूण खंय तरी गुटलून एक कचऱ्यान पडत म्हणून हे सगळें नाटक करून, बॉम्ब स्फोट करून, खंय तरी लोकांची मिसगायड करून हे सगळें नाटक केलेलें. होय बी व्हडलो एक जुमला. हो जुमले पे जुमला हे सरकाराचें कामूच तें न्हू. आनी करतलो तरी कितें हो? कशें इतले बरे बरे कपडे घालप, बरे बरे प्लॅनान भोंवप, हांगा भोंवप, थंय भोंवप, ते मित्र आहा तांकां सगळे खातें दिवप, तांकां सगळे म्हणजे जे जे कमोवपाचें हें आसा ते सगळे तांकां दिवप, एग्रीमेंट बिग्रीमेंट तांकां दिवपाक जाय म्हणूनच तर ते सगळे करता न्ही. ताका नंबर 1 वर्ल्डाचो नंबर 1 त्या फ्रेंडांक करपाक जाय न्हू. तेज्या फ्रेंडांक नंबर 1 करपाक नाका तर फाल्यां हातरुणार जर पडलो तोच आमच्या ह्या सरकाराच्या पयशाचे
तो तेजी सेवा करतलो, तो तेजी अगीच काडटलो, अगीच घालतलो, हे सगळे तो करतलो. म्हणून तेजी इतली बरी सेवा चल्ल्या, तेजी इतली बरी सेवा चल्ल्या. आनी तेका लागून हे सगळे जुमले पे जुमला आपल्याक जाय तशे EVM मशीन हटयना तांकां कापासतात ना न्हू. कितें आसा न्हू, केन्ना केन्ना न्ही कोणाक कांय मेळनासलेल्या उपरांत मेळ्ळें न्हू, तो मनीस सामको हें जाता, हें खावं का तें खावं, हें खावं का तें खावं. हे ते सगळे अशे केन्ना मेळोंक नासलेले ती मजा मारता. मारुनी देर से आएंगे दुरुस्त आएंगे.